मोगचनो नमस्कार. कार्मेल प्रेरणा मुखांतर देवाचे उतर वाचून नियाळोंक तुम्ही सकड आयती आसात म्हणून हांव लेखता. सदांनीत तुम्ही या कार्याक राखून रावतात आणि अशें सदांय देवाच्या त्या एका उतराच्या ग्रेस्तकायेंत वाडोवंक प्रयत्न करतात म्हणले निजाकी वर्ती दादोसकायेची गजाल. तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटना ह्या दिसाचो प्रणाम हांव तुमकां पाठयतां आनी आयच्या दिसाच्या ह्या कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. सांगता आमी देवाचें उतर वाचया, त्या उपरांत जे कितें आमकां संदेश आसा ते समजूंक आनी जिवितांत पाळूंक प्रयत्न करया. आज सद्या काळाच्या 11व्या हप्त्याचो बुधवार. आमचो नियाळ आमी पयल्या वाचपाचेर मुखारून व्हरया. रायांच्या दुसऱ्या पुस्तकांतलें वाचप, अध्याय 2, पयली वळ उपरांत 14 पर्यंत. सर्वेस्परान एलियाक एके वाऱ्या सुळयेंत सर्गार वरचो आसलो तेदना एलिया एलिशा सोवे गिलगालातावन भायर सरलो. एलियान एलिशाक म्हळें, दया करून हांगा राव, कित्याक सर्वेस्परान म्हाका जोर्दानाक धाडला. एलिशान जाप दिली, देवाच्या आनी तुज्या नांवाचो सोपोत हांव तुका सांगचो ना. आनी ते दोगी सांगाता गेले. 50 प्रवादी तांच्या फाटल्यान गेले आनी हे दोग जोर्दानाचे तडीर रावले तेदना ते इल्ले पयस रावले. एलियान आपलो दोगलो काडलो आनी तो दोडून उदकाक मारलो. उदक 2 वांटे जाले आनी दोगी सुके धरणी वयल्यान उतरून पोलतडी पावले. ते पोलतडी पावतच एलियान एलिशाक म्हळें, म्हाका तुजे सरशिलो काडून पयस व्हरचे आदीं हांवें तुका कितें करूंक जाय तें सांग. एलिशान जाप दिली, तुज्या आत्म्याचो दोडो वांटो म्हाका दी. एलियान ताका म्हळें, तुवें मागलाय तें दिवंक सोंपें न्ही, पूण म्हाका तुजे सरशिलो कसो काडून वयर व्हरतले तें तूं पळयशी जाल्यार तुवें मागलाय तें तुका मेळटलें, नातर तुका तें मेळचें ना. ते उलयत वेताना एक उज्याचो रथ आनी उज्याचे घोडे दिश्टीक पडले आनी तांचे मदें रावले. एलिया वाऱ्या सुळये मदें सर्गार सोडलो. एलिशान हें देखलें आनी ताणें व्हडल्यान बोब मारली, म्हज्या बापा, म्हज्या बापा, इस्रायेलाच्या रथानो आनी रथ सवारानो. तो ताचे सद्रे मुकलो भायर पडलो तेदना एलिशान आपली वस्त्रां पिंजली आनी ताचे 2 वांटे केले. उपरांत ताणें सकला पडलेलो एलियाचो दोगलो विंचलो आनी तो फाटींच वचून जोर्दानाचे तडीर रावलो. ताणें सकला पडलेलो एलियाचो दोगलो घेवन तो उदकाक मारलो आनी म्हळें, सर्वेस्पोर एलियाचो देव खंय आसा? ताणें उदकाक मारतच ते 2 वांटे जाले आनी तो उतरून आलतोडी आयलो. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार.
भाऊनो आणि बहिणीनो, फाटल्या दिसांनी आम्ही एलियाची काणी नियाळना आसां आणि आज एलियाच्या जिविताचो आख्रेचो वांटो आमचे मुखार आसा. आज आमकां पळोवंक मेळटात एलिया आनी एलिशा. एलिया आनी एलिशा. एलियाक सर्गार वरचें घडीत आसा जाल्यार एलिशा ताचो शिस आपल्या गुरू तावन 2 वांट्यांनी ताचो स्पिरीत मागता. एलियाक वाऱ्या सुळयेंत वयर वतना ताचो दोगलो एलिशाचेर तो घालता आनी ह्या मुखांतर एलियाचें मिसांव एलिशा मुखारून व्हरता. हे एक घडीत, पूण ह्या घडिताक आनी एक अर्थ आसा वा आनी एक कूस आसा. कसली ती? पोरण्या तेस्तमेंताक ताळ पडचे तसलें नव्या तेस्तमेंतांतलें एक घडीत आसा आनी तें जावन आसा जेजून सर्गार सोडचें. थंयसर एलिया वाऱ्या सुळये मदें सर्गार सोडता जाल्यार हांगा जेजू शिसा मुखार सर्गार सोडता. एलियान ताचो दोगलो एलिशाक दिलो, त्या मुखांतर ताचें काम मुखारसून व्हरूंक ताका अधिकार आनी उलो दिलो. तशेंच जेजू ताच्या शिसांक ताचें काम मुखारसून व्हरूंक उलो दिता. तर जेजून ताच्या शिसांक म्हणजे आमकां सोडलोलो दोगलो खंयचो? तो दोगलो पवित्र आत्मो. तो दोगलो पवित्र आत्मो. आतां दोगलो कित्याक? दोगलो कितें करता? भाऊनो आनी भयणीनो, तुमी दोगलो पळयल्यात आसतलो. लूज कोट, सडीड कोट आनी ताका हात लांब आसतात, सडीळ आसतात. आमी न्हेसलेल्या वस्त्रां भायल्यान घालचो तो. रेनकोट घाल्ले बरी. आतां पावशिल्ले दीस न्ही गे. आनी इस्रायल गांवांत हो दोगलो कितें करता गे म्हळ्यार रक्षण दिता. कसलें रक्षण दिता? इस्रायल गांवांत मरुभुमींत चलता आसतना सुर्याच्या त्या वतांतावन तशेंच रातीवाळच्या थंड वाऱ्यातावन आनी थोडे फावटी वारें आसता आनी ह्या वाऱ्याक कितें येता? रेंव येता. रेंव दोळ्यांक मारता, कुडीक मारता आनी असल्या रेंवेतावन हो दोगलो रक्षण दितालो. वतातावन, हिंवातावन तशेंच रेंवेतावन.
आणि दोगलो इतलो गरजेचो गे दोगल्या विने पोईण असाध्य असले. दोगल्या विने पोईण असाध्य असले. भोवनो नी भयणीनो, आमी नियाळ मुखार सुन वेता आसतना पळयता की जेजून असलोच एक दोगलो आमकां दिला. आणि हांवें म्हळें तो दोगलो जावन आसा पवित्र आत्मो. आणि ह्या पवित्र आत्म्यान आमच्या जिवितांत खेळचो पात्र पळयत आसतना तो एक दोगलोच. हांवें म्हळें पोरण्या तेस्तामेंतांत दोगलो कित्याक वापरताले, ताची गरज कशी आसली. तीच गरज आतांय ह्या पवित्र आत्म्याक आमी आमच्या जिवितांत जोडच्याक आसा. पवित्र आत्मो आमकां रक्षण दिता. पवित्र आत्मो आमची वाट मुखारसून व्हरता. पवित्र आत्मो आमचे वरवींच करूंक जायनातल्यो संगती करूंक आदार दिता. वैमुगाळ भोवनो नी भयणीनो, पवित्र आत्म्याच्या बळान आमी करूंक जायना म्हणचें कितेंच ना. आमचेच सत्तेचेर, आमचेच पदवेचेर जायत्यो संगती आमकां करूंक जावचे नात. पूण जर पवित्र आत्मो आमच्या जिवितांत आसा, तेन्ना असाध्य म्हणचें कितेंच ना. कितेंच ना. वैमुगाळ भोवनो नी भयणीनो, जेजून आमकां ताच्या पवित्र आत्म्यान माखला आणि ताचे हात, ताचे पाय, ताचे दोळे, ताचे कान, ताची जीब जावच्याक आमकां आपयला. हाचे की वर्तें बेसांव दुसरें आसा गे मुगाळ भोवनो नी भयणीनो. जेजून कितें म्हळें? जो कोण म्हाका पातयेता तो हांव करता ती कामां करूंक सोदतलो. ती मात्र न्हय ताचे की वर्ती कामां करूंक सोदतलो. तर पवित्र आत्म्यान आमचे थंय वस्ती करचे मुखांतर आणि त्या पवित्र आत्म्याक आमी स्वीकार करचे मुखांतर जेजून केल्लीं कामां आमी करूंक शकतल्यांव आणि त्या जेजूक जिवंत साक्ष आमी दिवंक पावतल्यांव. एलिशा सर्गाक सोडून वेच्या पयलें एलिया लागीं म्हणटा, एलिशा लागीं म्हणटा, एलिया सर्गाक सोडून वेच्या पयलें आपल्या शिसा एलिशा लागीं म्हणटा, तुका कितें जाय तें तूं माग. तुका कितें जाय तें तूं माग. म्हाका तुजे सरशिलो काडून व्हरचे पयलें तुका कितें जाय तें तूं माग. आणि असलीच एक सांगणी जेजूनी सांगलेली आसा. जे कितें तुमी म्हज्या नांवान मागतात तें हांव तुमकां दितलो. If you ask anything of me in my name, I will do it. भाव आनी भयणी, आज तुका कितें जाय? आज तुका कितें जाय? तुज्या जिवितांत समाधान जाय? तुका एक बरें काम जाय? तुका एक बरी सैरीक जाय? तुज्या कुटुंबाचो फुडार बरो जायचे? तुज्या भुरग्यांक शिकपांत तिरासण जाय? तुज्या बिझनेसांत तुका सक्सेस जाय? तुजें पोयण बऱ्या रितीन जावंक जाय? तुज्या कामांत भद्रती जावंक जाय? कोर्टांतली केस सेटल जावंक जाय? घोवा बायले मदलो संबंद बरो जावंक जाय? पिडा गूण जावंक जाय? विजा मेळोवंक जाय?
मनस्ताप पयस जावंक जाय, कितें जावंक जाय? भाव आनी भयणी, ह्यो सकट तेसावां आनीकी चडीत तेसावां जे कितें तुज्या आनी म्हज्या काळजांत आसात, ती संपूर्ण जावच्याक जेजून येदोळूचो आमकां एक हातेर दिला. तो जावन आसा पवित्र आत्मो. भावार्थान आमी आनी इल्लें वाडोवंक जाय आनी त्या पवित्र आत्म्याक आमच्या जिवितांत काम करूंक अवकाश करून दिवंक जाय. पिडेंत आसाय जाल्यार थंयसर पवित्र आत्म्याक आपय, सलोनेन आसाय जाल्यार थंयसर पवित्र आत्म्याक आपय. अशें खंयच्या सर्व संकश्टान आसाय थंयसर पवित्र आत्म्याक आपय आनी ताचेर भरवोसन जी आनी तेन्ना आजापाकडची पळोवंक मेळटली, देवाची महिमा परगट जातली आनी जेजूचे खरे आमी शिश्य जातले. एलिशाच्या जिवितांत तें जालें, म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत जातलेंच. भोवन न्ही भयणीनो, आयच्या किर्तनाचो श्लोक असो आसा, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यानो धैर्य घेया. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यानो धैर्य घेया. हो जावन आसा आमच्या जिविताचो ध्येय. आमकां विश्वास धैर्य कोणातावन येता? देवातावन येता. तर आतां हें किर्तन आमी मागया. श्लोक. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यानो धैर्य घेया. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यानो धैर्य घेया. सर्वेस्परा, तुजी भयभक्त आदारतल्यांक तुवें दाखयलेलें उदार मोन, तुजो आसरो सोदतल्यांक सकाळां हुजीर तुवें केल्ले उपकार हा कितले वर्ते. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यानो धैर्य घेया. मतलब्याच्या पासांतली तांकां निवारच्याक तुज्या सद्रे स्थानांतच तांकां तूं लिपोवन दवरताय. हलक्या जिबेंतले राखच्याक तुज्या तंबांतच तांकां आसरो दिताय. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यानो धैर्य घेया. तुमी सर भक्तांनो सर्वेस्पराचो मोग करा. आपल्या विश्वासी भक्तांक सर्वेस्पर राखता, पूण गरव्यांक कितें फावो तें कठिनायेन फारीक करता. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यानो धैर्य घेया. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन बिंदू टी.पी. पिरेरा होळे नरसीपुरतावन, जुवेरिया निकोल पिंटो कಳ್ಳಿಗೆ ಬಂಟ್ವಾಳ ಟೌನ್, ಪ್ರೆಸಿಲ್ಲಾ ಲೋಬೋ ಕದ್ರಿ ಮಂಗಳೂರು ಟೌನ್, ಅಮೇಲಿಯಾ ಮತಾಯಸ್ ಪ್ರಕಾಶ್ ಅಬುದಾಬಿ ಟೌನ್, ಜೂನ್ ಪಿಂಟೋ ಮುಂಬೈ ಟೌನ್, ಮರ್ವಿನ್ ರಿತ್ವಿಕ್ ರಾಮಸ್ವಾಮಿ ಪಾಳ್ಯ ಬೆಂಗಳೂರು ಟೌನ್, ಟ್ರೀನಾ ಕ್ರಿಸ್ಲಿನ್ ಡಿಸೋಜಾ दुबई टौन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर आमी मागता. तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पिरेरा, कर्मेलीत याजक, आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229, 9481263229. देव बरें करूं.